आमची पायवाट आमकां जाय. आमची पायवाट आमकां जाय. Residents of Sonarbhat Giri are enduring significant hardships after their local road was dug up and destroyed by trucks, allegedly involved in some local construction work, leaving no space for bikes, cars and emergency vehicles to pass. Compounding the issue is the increased flooding in the surrounding fields over the past few years. Our reporter Nitik Shagaonkar has more details on this developing situation. सोनारभाट गिरी वाठारांत बिल्डरान वाट पुरिल्ल्यान थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा. हांगासर लोकांक वचपाक वाट ना. तशेंच अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हांगासरले रस्ते जे आसा खणून दवरिल्ले आसा. तशेंच 2 व्हीलर 4 व्हीलर तशेंच इमर्जन्सी एम्ब्युलन्स व्हेकल वचपाक सुद्दां हांगा वाट ना. ह्या खातीर थळाव्यांक खूपच त्रास सोंसचे पडटा. थळाव्यांनी कितलेशेच फावटी पंचायती कडेन कागाळी केल्यो पण अजून मेरेन हांगा कोणाचेच लक्ष ना. हेचेर आड नदर जाल्ली आसा. तशेंच ह्या वाठारांत शेतकार आसा. हांगासरल्या लोकांच्या शेतांनी उदक भरता आनी शेतांची पुराय नाशाडी जाल्ली आसा. तशेंच आमचो प्रश्न बेगीनच्या बेगीन सुटावो करचो असो थळाव्यांनी मागला. तशेंच ही जी वाट पुरिल्ली आसा ही बेगीनच्या बेगीन आसाच्या स्थितीन परत हाडपाची अशी लोकांची मागणी आसा. ही आमची पायण आता इतली वर्सां हांगासून एक टायम बैलाची हे वयताले, गाडो वयतालो, बैल वयताले, हांगासून चलोन वयताले लोक. ही आमच्या राखणदाराची पायवाट आनी तुमी आतां हेवटेन पळोवंक शकता. हेवटेन सगळे तेंच्यांनी पॅक करून दवरला आनी सगळे पळय तेज्या वयर तेंच्यांनी आपले सेफ्टीक कितें बांदला तें बीन सगळे हाडून दवरला. आनी आमी तांकां कितें विचारूंक गेल्यार ते आमकां शाणपणां सांगतात. आनी ते दीस तेंच्यांनी इतले पावस पडोन पयल्याच ओवराक आमच्यो गाडयो तेवटेनसून सुटून आसल्यो आनी हेंचे पळयत जाल्यार हे रोडाचो येदो व्हडलो लोडाचो ट्रक घेवन येयला. आख्खो पळोवंक गेल्यार तुमी मागीर तुमकां दाखयता रस्तो आख्खो पाड घालून दवरला तेंच्यांनी. आनी सगळे पळोवंक गेल्यार सगळे आतां बेश्टे वयल्या वयर तेंच्यांनी लोबरां मांडून दवरल्या. ही पायण जी पुरल्या पळय तेच्या पयलीं हांगासर आमचो पयलींचो सरपंच मिस्टर सनी नानोडकर येयल्लो. तशीच हांगा सगळीं अशीच बायलां जमलेली आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लो ही तूं पायण पुरच्या पयलीं म्हाज्या वांगडा यो आमच्या प्रॉपर्टीन. हांवें ताका येल्लो आनी ताका सांगलेलें ही सकयल बांदता पळय ही पायण वाट सोड आनी प्रॉपर्टीक रस्तो थंयच्यान दी आमच्या प्लॉटांसून. तेणी म्हटलेलें तुमकां जाता तशें आपूण करतलो आनी ओके म्हणून तो गेल्लो. मागीर जर तेंच्यांनी हांगासर काम सुरू केलें तें म्हटल्यार मागीर जातलें म्हणून आमी ओगी रावले. आतां पळयता जाल्यार हांगासून पत्रे बी मारले आनी सगळी पायण तेंच्यांनी पुरून उडयल्या. आनी मेन जाला कितें आतां पावसान जें उदक भरलेलें आमकां त्रास खूब जाता. आमकां आनी रस्तो ना. आतां हे पायण पुरलेल्याक सगळें उदक आमचें थंय तुंबलेलें आसा. कोणाक कोण बरो ना जालो एमर्जन्सी आमची गाडी फुटपाक ना थंयसून. मातशें पंचायतीन हांगासर लक्ष घालचें आनी पायण आमची सोडून दिवची. देवाची वाट आसली आनी बरी आमी बी चलोन वयताली शेतां बितान सगळीं चलोन वयताली आनी बरी आसली वाट. आतां आमकां खंयच ना ही वाट. ही वाट देवाचीच आमची आनी म्हाज्या मांवाचो गाडो वयतालो हांगरसून पणसून सगळे हांगरसून आनी थंयसून वयर सरताले आमी. तेन्ना हेंच्यांनी आतां सगळें पुरून काडला न्हू ते. तेन्ना आतां आमकां वाटूच ना खंयसरूच वचपाक पळय. आमी आतां एकाच जाग्यार आहा. दोतोरागेर वयताल्यार डॉक्टरागेर वचोंक गावना आमकां. गाडीच वचना न्हू. तेन्ना आतां कितें तरी आमची सोय करपाची. आमचे सकयल अती शेतां लागीं आहा पूण सकयल न्हू 5 वर्सां कितेंच पिकाना. सामकें सपाट मैदान कशें जालां ते कांयच पळयना. आनी आतां वपलेले सगळे बुडोवन आसा. आयज 10 दीस जाले अशें केन्नाच जायनासलें. प्लस आतां रस्तो बांदला पंचायतीन. एकले तरी शेतकाऱ्याक सांगूंक जाय बाबा ही तुमची सायन घ्या आमी रस्तो बांदता. आमकां कितेंच खबर ना. डायरेक्ट तेंच्यांनी रस्तो बांदलो आनी तितून बरें आनी उदी गाडवले आनी शेतांक पाट पडली रस्त्याक लागून हे कितें नाका. Nitik Shagaonkar, Subhashish Koyekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365.